पहिली गोष्ट म्हळ्यार 3 म्हयने पयलींच्यान ही एक मागणी आशिल्ली, जी मागणी म्हणपाक शकना, जे मायनिंग कंपनी आसा पोयरा आनी शिरगांव, जी मायन आशिल्ली साळगांवकराची, त्या मायनिंगेक एक आमी लेटर केल्ले की जे कंप्लायन्स तांच्यांनी करपाक जाय आशिल्ले. फॉर एग्जाम्पल जे लोकल्स आसा तांकां कामाक घेवपाचे, आनी जेन्ना EC प्रोवायड जाता किंवा हियरींग जाता तेन्ना तांच्यांनी सांगिल्लें की आमी बाबा लोकल्सांक खंयची मायन सांगता ही गोश्ट, आनी हो लोकल्सांचो हक्क आसा जंय मायनिंग जाता ते कोर एरियेतल्या लोकांक कामाक घेवपाचो तांचो हक्क आसा. पूण साळगांवकर कंपनीची जी आशिल्ली तांच्यांनी हे आमकां दिश्टी पडलें की हे करिनासले. सो आमी एक लेटर बरयल्लें की गांवच्या लोकांक कामाक घेवचे. दुसरो पॉयंट आशिल्लो आमचे जे कॉन्ट्रॅक्ट आसतले, फॉर एग्जाम्पल तातूंत लेबराचे कॉन्ट्रॅक्ट आसतले किंवा कन्स्ट्रक्शन बारीकशे कितें कॉन्ट्रॅक्ट आसतले किंवा कॅन्टीन कॉन्ट्रॅक्ट आसतले, हे गांवच्या लोकांक दिवचे. तिसरो आशिल्लो जे ट्रक्स जे काम करतात ते गांवच्या लोकांक प्रिफरन्स दिवचे. डॉक्टर्स प्रोवायड करचे गांवांत, कारण धुल्लो चड जाता, आनी उदकाचे जे प्रॉब्लम आसा ते सॉल्व करपा खातीर. आनी हे खूब बारीक आशिल्ले प्रॉब्लम सगळे, जे आमी मेजर ज्यो गोश्टी आमकां दिसताल्यो, जे आमकां इम्पॅक्ट जातात त्यो आमी सांगपाचो प्रयत्न केल्लो. 4 डिसेंबराक जेन्ना आमकां ऑथॉरिटी जी आसा ऑफ जे साळगांवकर कंपनी तांच्यांनी उलोवपा खातीर आपयल्ले, आनी ताज्या उपरांत थंय मातसो आमचो तांचे कडेन वादावाद जालो, कारण तांच्यांनी आमकां कांय रिटर्न दिना जाले, आडयले. गांवांत मायनिंग जाताली आनी गांवच्या लोकांकूच थंय हाडून शाणपणां सांगपाक लागिल्ली. सो ते टायमार मामलेदारान येवन मध्यस्थी करून एक मिटींग थारायलेली डेप्युटी कलेक्टरा कडेन, ती आयज जाल्ली. आनी हे मिटिंगेक एक आमी वचन घेतिल्लें तांचे कडल्यान की जे ऑथॉरिटी आसतले, जे डिसिजन मेकींग आसतले साळगांवकराचे, ते येतले काय म्हणून, जेन्ना 4 तारखेक आमी मेळयले तेन्ना. पूण आयज ते फेल जाले कोणूच येवपाक. ओन्ली तांचे रिप्रेझेंटेटिव्ह तांच्यांनी धाडिल्ले हांगासर. आनी आयचे टॉक जे आसा हांव म्हणपाक सोदता की ते टोटल फेल जाल्लो आसा. आमचे जे 5 मुद्दे आसा भितरलो पयलोच मुद्दो, जे कंपनी आसा साळगांवकर कंपनी, तांच्यांनी सांगलें की हे जे कामाक घेतले ते आमी कॉन्ट्रॅक्ट बेजिसाचेर घेतले, आनी आमची मागणी आशिल्ली की साळगांवकर कंपनी आसा ताज्या अंडर तांच्यांनी कामाक घेवचें. आनी आजुनूय तीच आमची मागणी आसा की गांवांत जर मायनिंग जाता जाल्यार गांवच्या लोकांक थंयसर तांच्यांनी कामाक घेवचें अशें आमची मागणी आशिल्ली. कंपनी अंडर कामाक घेवचें अशें. आनी जर आंकडो जर तुमी आयकत जाल्यार फक्त 8 भुरग्यांक कॉन्ट्रॅक्टाचेर कामाक घेतिल्ले आसा, वीच इज अगेन एक अन्याय कसो दिसता गांवच्या लोकांचेर. गांवांत मायनिंग जाता, गांवचे लोक सगळे सोंसता, आनी फक्त 8 लोकांक फक्त आमी कोणाक तरी नांवाक घेतल्या काय म्हणून अशें दाखोवपाचो प्रयत्न जर हांगा करता जाल्यार कंपनी टोटली फेल जाल्ली आसा, आनी हे अग्री जावचें ना. दुसरो पॉयंट, ट्रक आनी बाकीच्यो ज्यो गोश्टी आसा ताचेर डिस्कसूच जावंक पावूंक ना. एज वेल एज आमी डेप्युटी कलेक्टर कितलेशेच म्हणजे 70% जे तांचे EC म्हणजे इन्वायरमेंटल क्लियरन्स तांकां दितना तांकां जे नॉर्म्स दिल्ले आसा ते ब्लॅटंटली तांच्यांनी सायडीक उडयलेले आसा. जेन्ना कंपनी जर तुमी पळयत आनी सांगता कशें की 8च म्हयने जाले अजून सुरू करूंक ना, 8च म्हयने जाल्या, बट 8 म्हयने सुरू जाताना डे 1च्यान तांच्यांनी एअर मॉनिटरींग सिस्टम जी आसा, जंय जो पोल्युशन जाता, एअर पोल्युशन जाता, ते तांच्यांनी घालपाक जाय, ते दिश्टी पडना. ट्रक जेन्ना चलता तेन्ना भायर म्हणजे पब्लीक रोडाचेर येता तेन्ना व्हील वॉश करून भायर सरपाक जाय आनी भितर सरपाक जाय, हे थंयसर दिश्टी पडना. बायो ज्यो आसा त्यो सुकपाक लागल्या, ताजेर स्टडी केल्ले ते दिश्टी पडना. थंयसर मेडिकल सिस्टम जी आसा ती कामगाराकूय ना, तशेंच गांवांनूय ना, कांयच घेतलेली ना. तशेंच EC जेन्ना दिता तेन्ना एक ट्रेनिंग प्रोग्राम भुरग्यां खातीर, इंटर्नशीप घेवप, ट्रेनिंग घेवप, हाजेर सुद्दां खूब भर दिल्ली उलयल्लें. पूण तेतूंतले एक गोश्ट हांगासर दिश्टी पडना. अरावंड एक 70 जर पॉयंट, 100तले 70 पॉयंट जे आसा न्ही, ते म्हाका दिसता की तांच्यांनी सामकेच सायडीक उडयल्लेले आसा आनी डायरेक्ट मायन सुरू केल्ली आसा. आधुनीक पद्दतीन जे मशिनरीज आसात ते यूज करून करपाक लायिल्ले. हे सगळे पॉयंट जे आसा ते सायडीक करून मायन जर सुरू केला, ही मायन लिगल आसा की इलिगली चलयता. कारण एक इन्सिडंट आमच्या गोंयांत जाल्लो आसा. फाल्यां जर कितें घडलें आनी थंयसर डॉक्टर ना, थंयसर उदकाचे जर कितें इश्यू जालो, स्कॅरसिटी जाली, कोण जबाबदार? डॉक्टर ना, कोणाक कितें जालें, कोण जबाबदार? एक इन्सिडंट आमी ऑलरेडी पळयता. दुसरी कंपनी सद्या अशे तरेन जर काम करता जाल्यार हे जे मायन्स डिपार्टमेंट आसा तांच्यांनी चॅक दवरपाक जाय. कंपनीन स्वता 6 म्हयन्यांनी तांकां रिपोर्ट धाडपाचो आसता. खुबशे पॉयंट आसा, 1 आनी 2 ना, हे खुबशे पॉयंट आहा ताचेर अजिबात काम केल्लें दिश्टी पडना. आयज जेन्ना मिटींग जाली, डेप्युटी कलेक्टर म्हणपाक लागलो की सगळे जे पॉयंट्स आसा ते बरोवन दिया तांकां. आमी ऑलरेडी ह्यान पयलीं कांय पॉयंट्स बरोवन दिल्ले, पूण ते बरे तरेन आनीक बरोवन दिवचे अशें कलेक्टरान मागिल्लें आसा, डेप्युटी कलेक्टरान मागिल्लें आसा. सो हाजेर आमी विचार करतले, आनी ना जाल्यार एक खर एक्शन घेवपाचें आमी विचार केल्लो आसा. एक कितें तरी आमचे तर्फे, ग्रामस्था तर्फे आमी सगळे हे पयरा जो गांव आसा तेजे ग्रामस्थ आसा जंय ही मायन चलता, एक्शन घेतले आमी. स्ट्रीक एक्शन आमी हेजेर घेवपाचें आसा. आमी बेगिनल्या बेगीन डिसिजन घेतले. कितें डिसिजन घेतले ते फास्ट घेतले. आमकां जेन्ना आपयतात ऑथॉरिटीज लेटराक कॉल आउट करून मिटींग अपॉयंट केल्ली आसा म्हणून, तेन्ना आमी हांगासर येता सगळे जाण. एज अ विलेजर्स सगळे यूथ आमचे हांगासर येयलेले आहेत.
तुम्ही जेन्ना कॉल आउट करून मिटींग आपयता आनी तेजेर आमी क्लियरली मेन्शन केल्लेले की आमकां मायनींग ओनर्स आसा तेंचे रिप्रेझेंटेटीव आयज आमकां डिसिजन मेकींग करपाक हांगासर जाय म्हणून. कित्याक आमी गेले 3 म्हयने हे त्रास भोगीत आसा. लेटरां दिवन कंप्लायन्स तेंचे कांयच येयना. 3 म्हयने जाले कामाचेर रावन भुरगे येता हांगासर, बट तेजेर डिसिजन मेकींग ऑथॉरिटी कोणूच ना हांगासर. आयजूय तेच जाले, तेंचो डिसिजन मेकींग ऑथॉरिटी जो मायन ओनर्साचो आसा तो आयज हांगासर कोण येयल्लो ना. तेका लागून जो मेरेन आमचे हांगासर डिमांड जावं कितें तेंचे कडेन आन्सर मेळचें ना तो मेरेन आमी कितें तरी स्ट्रिक्ट एक्शन हेजेर घेतले हे आमी आतां डिसायड केल्लेले आसा. कारण जर मॅजिस्ट्रेटान जर हांगासर ते डिसिजन मेकींग ऑथॉरिटी येयना जाल्यार ह्यान फुडें ते हांगान केन्ना येवचें ना हे मात शुअर. आनी एकूच आमी पॉयंट तांकां विचारलेलो, आतां सालगांवकर कंपनी तुमची जी चालू जाल्या त्याच्या अंडर तुमी आमचे जे स्टाफ ऑलरेडी रिक्रूट केल्या म्हणटात ते 8 जाणांक घेतल्या म्हणटात ते तुमी कंपनी अंडर घेतले काय कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस दवरतले. ह्या सिंपल क्वेश्चनाचे आन्सर तेंचे कडेन ना. पहिल्याच क्वेश्चनाचे आन्सर तेंचे कडेन ना. म्हणून तेका लागून आमी आयज स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाचो सद्या टायम येयल्लो आसा. And then now we have started in the month of October, and now we are coming with all these things. It's not even been 1 year or 6 months. They have started with a process, and when we are taking into consideration the whole village, and they are saying it's a grammar study form. They are just forming some groups and they are coming because they are getting 1 month letter from 1 month authority. Now, Panchayat they have issued us letter. Some sheep-bearing farmers, they have also issued letter. These are no one like these people from whom we have received this notice now, the one who are present in this court. They are just people, like there is no organization, no one